साडे 10 जाली आता 2 वर झाले लाईट आम्ही येऊन हांगा आता लाईनमॅन ना हेल्पर ना आता किती एसटी प्रॉब्लेम म्हणटा ते एसटी खंयच्यान येता फोंडेच्यान काय मडगांवच्यान सांग सध्या हांगासर गॅदरींग जाल्यार ती चड लोकांची जाल्या ओके सो आमकां कॉल येयली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट दॅट इज द रिजन वी आर हियर मातशें basically what is their complaint? They are saying something light is not there, no one is receiving the phone. ना ड्यूटी एटलीस्ट तांकां विचारपा जाय न्हू सर लायट कितें जाना आतां खबर ना पळय मात तूं फायदो कितें म्हाका सांग तूं सांगलो वास्को स्टाफ आहा पळय तुमकां खबर ना आमी केडीसी बस स्टँडार फोन मारता तुमकां नंबर खबर ना म्हाका सांग तो नंबर परत होच नंबरार फोन मारताय नंबर तुमकां होच नंबरार फोन मारताय विचार तांकां अरे तांकां नंबर खबर ना कित्याक फायदो भोगता तांकां प्रॉब्लेम जाता मेन म्हणल्यार ते मनीस आहा कामाक काम कळना तांकां काम कितें करपा लायट गेल्यार तांकां मेन एक इंजिनियर नंबर खबर ना आमी नंबर म्हळ्यार हिंगाचे नंबर फोन मारता उबार हालो म्हणटा फकत विचारल्यार तांकां कांयच कळना कामाक एवरी डे ते लायट उडयता 5 वरां लायट आसना तांकां विचारल्यार कांयच काम कळना विचार बेश्टे आतां पुलीस फुडें आपयला पुलीस कित्याक आपयला पब्लीक आतां एवरी डे त्रास जाता पुलीस येता पब्लीक येता मारतले तांकां लास्टाक कित्याक ते कॉपरेट करना आनी कांय अटेंड करना बायणाची लायट कित्याक वयता परत परत वास्को लायट आहा सगळे कडेन लायट आहा बायणां कित्याक वयता कित्याक बायणां लोक कितें पयशे भरनाय आतां बिलां वाडयला बिलांक पयशे एवरी डे वाडयता त्या लागून पावर मिनिस्टर मडगांव सांगता हांव सराकू हेंचे जातले बेगीन एक्शन घेवपा आनी आमकां एक नायटीक एवरी डे एक जेई जाय थिंगा ऑफिसान एक जेई स्टाफ आहा 3 जाण तांकां कांयच काम खबर ना जाल्यार तुमी स्टाफा पळय फायंड आउट करा तेंचे कांयच ना खंयच्या लायना ते कांयच खबर ना फायदो कितें दवरून ताका दार बंद करून वयता फोन उबार ना पाहिजे. Had gone around at 10:30 p.m. and many locals from Baina continuously called the landline over here. If you go to see the call was busy, that means it's not busy. They remove the phone and they keep aside. Yeah. So which is certainly not accepted in any government office. And today when people have come here to raise their voice, they have called police protection over here. See, police has to be no people are going to agitate over here. People have come to ask that why there are no currents in Baina, and they are not able to answer. So that means the staff is somewhere unqualified over here. So we require good qualified staff over here. Even the JE, he should be responsible for this. He's not picking up his call. Maybe he's having a peaceful sleep in the AC. But we feel that this office should be running full-fledged. Like there should be staff over here to attend people's complaints.